देव बरो दीस दिवन तुमकां सुमेस्तांक ये या म्हज्या सशीन समेस्त तुमी कश्टांतल्यान आनी वजन वावयतल्यान आनी हांव तुमकां विशय दितलो म्हणटा जेजू क्रिस्त वय आम्हा सर्वांक जेजू क्रिस्त ताच्या सरशीन आपयता हर एका मनशाक कश्ट दूख विराराय बेजाराय कंत हर एक आसा वजन वावून ती आसात म्हणून जेजू क्रिस्ताक कळीत आसा देवाक कळीत आसलें देखून जेजू क्रिस्ताक ह्या संवसारीन धाडलो आनी आमची हर एकल्यांची ती पातकां कश्ट म्हणलें त्या पाताक जेजू क्रिस्तान काण गेलें आनी ते हर एक नासमाधान ताणें काण गेलें वजन आमचें काण गेलें कित्याक जेजू क्रिस्त आयलो आम्हा सर्वांच्या पातका खातीर मरूंक आनी त्या कुर्साच्या जैता वरवीं आमकां ताचें समाधान दिवंक जेजू क्रिस्त आयलो तर आमी पयलें जेजू लागीं येजे आनी तवळ मात्र ताचें समाधान आमचे भितर भरता आनी तें समाधान जावन आसा पवित्र आत्मो आनी त्या पवित्र आत्म्या मरिफात तें समाधान आमचें थंय वाळूंक शकता आनी जेजू क्रिस्त म्हणटा ह्या संवसारांत जियेतना मुजे तावन शिका म्हणटा वय ताचें तें जू वावोन थंयसर आमी ताचें तावन शिकाजें म्हणटा वय ताचें जू म्हणटा आसतना खांद्यार घेवचें म्हळ्यार आमचो कुरीस आमी वोवोंक आसा आनी तें जू तें आमी वोवयत आसतना कुरीस वोवून आमचो कुरीस जेजूचो न्ही बगर आमचो कुरीस आमी वोवयतना थंयसर कोणा तावन म्हाका शिकोवंक जाता कित्याक जेजू कुर्सार मरणा पर्यंत तो खालतो जालो त्या कुर्साच्या वाटेर तो 3 पोटी त्या धरणी कापतालो जाल्यार त्या जैता मुशेर कित्याक कुर्सा तावन जैत आमकां दिजें आसलें देखून तो कुरीस वोवून शेवट पर्यंत चल्लो तशेंच आमचें कुरीस आमी वावोवन चलता आसतना कोणाक आमी पळोवन चलाजे जेजू क्रिस्ता तावनूच आमी शिकाजें म्हणून जेजू क्रिस्त उक्त्यान आमकां आपयता आनी ताच्या पवित्र आत्म्याक आमकां दिला मात्र न्ही तो बोळ्या आनी कालत्या काळजाचो वय जेजू क्रिस्त जावन आसा बोळ्या आनी कालत्या काळजाचो कर आमचें काळीज तुज्या काळजा सारकें आनी आमचें काळीज तो रुपीत करूंक शकता आमचें कठीण जाल्लें काळीज तो मोवाळ लावंक शकता कित्या पासत म्हळ्यार ताचें समाधान आमचें तें भरचें पासत आनी तें समाधान आमचें तें वाळटा आसतना मात्र आमकां तृप्तेन जियोंक जाता कित्याक जेजू क्रिस्त मात्र आमची तृप्ती जावन आसा हर एका मनशा कुळाची तृप्ती जेजू क्रिस्तस जावन आसा आनी तो आपयता आमकां उक्त्यान आपयता म्हजें जू वावोंक सुलाभ म्हजें वोजें हाळू म्हणटा वय भाव भयणीनो जेजू क्रिस्ताचें जू सुलाभ आनी वोजें हाळू वय शुभ वार्तेचें जू हाळू जावन आसा तें सुलाभ जावन आसा पूण सुलाभ जावंक कोण जाय पवित्रत्मो जाय आनी तो पवित्रत्मोय आमचो पोशक आमचो तो सहाय्यक जावन त्याच्या पवित्र आत्म्याक आमकां दिला आनी तो पवित्र आत्मो आमकां ताचें शुभ वार्ता परगट करूंक वावोवन ती शुभ वार्ता हेरांक पावोवंक आमकां तो कुमो करता आज हें सक्कळ जेजू क्रिस्ता थावन आमकां मेळ्ळां पयलें हांवें जेजू सरशीन येजें आनी ताचें थावन शिकाजें आनी ताची सुवार्ता परगट करीचें म्हणून आमेन